सर्वेश्वराचो पूर्वो सर्वगंगा परस्वतो सर्वेश्वराचे मोहदी सगळ्या परसुस्वर्ते देवाच्या गंगाचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. या मिसाबेटेन बाबार्थान वाटो घेवचे पासत आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाचे दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बोलिनो म्हजो हृदयान चालू सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायतादार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुदाचा क्वार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावंक. आमेन. सोमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. प्रार्थुया. आमची मागणी देवा मुखार घालुया. करीत भाशेन देवाक दिनवासुया. हे म्हयनो सोंपत आयलो म्हणटकूच सगळे बरेपणा पासत ह्या म्हयन्यान आमकां जायतीं बरेपणां फावो जाल्या. ह्या बरेपणा पासत देवाक दिनवासुया. आनी तेच बरोबर आमची सगळी मागणी दवरुया. कोविड-19 पिडेन कश्ट करया पासत आमची मागणी चालूच दवरुया. ह्या दिसाचे दिसान सोंपलोल्या तोमास नरोना देवान सोंपल्यार 2 वर्सां बगतात. देवान ताका स्वर्गीचे सूख फावो करूं. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवाक आमचो बाबाक परवसो आनी मोग चोडय आनी तुवें भाशायलय तें चोडूंक आमकां फावो जावचें. तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचून. बाबा भयणीनो, कितेंय जावं बरें वो वायट, मनान कशेय भाशेन क्रिस्त परगट जाता आनी हाकाच लागून हांव खुशाल आसा आनी हांव खुशाल रावतलो. कित्याक तुमच्या मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान हे म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतले. मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान खतखतीत आवडो
आनी बोरमोसो होच की हांव कित्याकूच लॉजीक पडचो ना आनी हांव मरून हो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बोडान क्रिस्ताक म्हजे कुडीन महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरण म्हळ्यार फायदो. अशें आसतना जीव म्हज्यान अदीक फायद्याचें ना काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें वेंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडटा. वेता एके वाटेन वेगी हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूं हांव आशिता आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिवो उरून तुमचे पासत अदीक गरजेचें. तुमचे सुडसुडायन सुदारणे पासत आनी तुमच्या बाबार्थाचे खुशालकाये खातीर हांव जिवो उरतलो आनी तुमचे मदें येतलो म्हूण हांव खात्रेन जाणा. आनी हे भाशेन हांव तुमचे मदें परतून येवतच जेजू क्रिस्ताक म्हजे खातीर अदीक वाखाणूंक तुमकां आनी एक कारण आसतलें. देवाचे उतोरे देवाचे गोड उपकार देव आमचे कडेन उलयला ताच्या उल्याक मोगान जबाब हे परी दिवया. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला म्हणया. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. जशें मेरू ताणेला उदकाक व्हांवते झरींतल्या तुका देवा म्हज्या आत्मो म्हजो पत्रेकता सबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. ताचे मुखार वेतलो ताचें दर्शन घेतलो सबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. जात्रेक वेतोल्या मदें आनंदान फुडें वचून संतोशान किर्तन गावून देवा घरांत हांव वचों सबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. हेच मनान घडून घडून काळीज म्हजें सुस्कारता. आत्मो लालेवन लालेता देवा म्हज्या पत्रेकता सबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. शुभ वर्तमानाक काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सोय सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सोय. समी म्हणटा म्हजेचो तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सोय सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सर्वेश्वरा सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोय आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमान तुका हा सोया. एका शुणवारा दिसा फारिझेवांच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना ते ताका तेडून पळयताले. पयले वयले जागे कशे भाशेन विचून काडटाले ते पळोवन जेवणाक आपयल्यांक ताणें अशी एक वपार सांगली. तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून पयले सुवातेर बसूं नाका, कित्याक तुजेहून मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घडये आपयला जाय. आनी तुमकां दोगांकूय आपयल्यार तो तुय येवन तुका म्हणत तुजी स्वात हाका दी.
आनी तेन्ना लॉक जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत. देखून तुका कोण जेवणाक आपयत तेन्ना वचून निमाणी सुवातेर बस. तेन्ना तुका आपयल्या त्या मनशाक अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टा, वयले सुवातेर वचून बस. तेन्ना बरोबर जेवणाक बसलेल्या उजीर तुका मान जातलो. कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या जबाबाच्या उतराक देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. देवा वरवीं आमकां देवा सुरशी वचूंक, देवाच्या मोगान रावूंक, संबंदान जिवंक आमकां सगल्यांक आवड. आमी ताणेला देवाक, आमी आशेता देवाक, आनी हीच आमची आशा, हीच आमची तान देवा सुरशी आमी दिसा दिसपोटी येवंक आशेता. हें आमचें मनीस सैम आनी आमकां गरज देवाची. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी नदर मारली जाल्यार जेजू टिका करता जे फारिजेव दोन शास्त्री वयले वयले जागे घेताले आनी जेवणाक बसूंक वयले वयले जागे सोदताले. आनी हें शिव वर्तमान आयज आमच्या जिविताक लायत जाल्यार बाबा भयणांनो आमी पळोवया. आयज आमचो आत्मो खंय ताणेला, कोणाक आशेता? देवाच्या मोगाक आशेता, वा आमी दुसऱ्यो वस्तू आमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो दिवंक आशेता? आयज शिव वर्तमानान नदर मारली जाल्यार हे फारिसेव व्हडल्यो व्हडल्यो सुवात्यो सोदताले आपणाच्या जिवितान. मानाचो स्वास सोदताले, मानाक आशेताले, मान घेवंक रावताले. आनी जेजू आयज शिव वर्तमानाच्या शेवटाक म्हणटा, जो कोण खालती जाता ताका देव उंच मारता. आयज आमचे तर आख्खेंच काळीज देवाक आशेल्लेले, आयज आमचेच काळीज तर देवाक ताणेलेले जाल्यार आमकां स्वातांची गरज ना. देव खूद आमकां स्वात दितलो. आनी बाबा भयणांनो, हेच कितें आमच्या दर एकल्या सवेन घडटलें. जेन्ना आमी ल्हानविकायेन जियेतल्या, एकामेका सवे मोगान जियेतल्या, ह्या त्या स्वातांक आमी सोदचे ना आमच्या जिवितान, तेन्ना देव खूद आमकां काडून उंचले सुवातेर बसयतलो. कित्याक देव जाणा तो आपणाक, हांव वो तूं हो मनीस आपणाक दर दिसा आशेतालो, ताणेतालो म्हणून. तर बाबा भयणांनो, आमच्या जिवितान कोणा कडेन चड आमी ताणेल्या, कोणाक आमी आशेता, हाचेर आमी नियाळ करुया. आमी आशेता ह्या दुसऱ्या वस्तूंक काय, ज्यो वस्तू आमकां खरी खुशालकाय दिना त्या वस्तूंक आमी आशेता काय? आमचें ध्यान मन त्याच वस्तूंचेर आसा काय? त्याच स्वात्यांचेर आसात काय? तोच मान घेवंक आमी रावता काय? तोच मान घेवंक आमचें आख्खें जिवीत आमी करचिता काय? वा आमी देवाक खेरीत भाशेन आमच्या जिवितान घेवंक आमचें ध्यान मन दवरता? ताची स्थान आसून ताची स्थान बागोवंक आमी दिसा दिसपोटी वावुरता काय? तर बाबा भयणांनो, ह्या आमच्या जिवितान देवाक उचलो पयलो जागो दिवंक, आनी देव आमकां आमचो जागो दितलो हेंच आमी स्वत मानून ह्या संवसारान जिवंक ह्या मिसा बेटेन आमकां दर एकल्याक त्याच बापाची कृपा उंड्या सोऱ्या रुपान येतल्या जेजू कडेन मागून घेवया. देणी आमची भेटो खाता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोन्नां तूं कोरपिता,
सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विचार सर्वेस्वर मानून घेवन मोहिमेवन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजे दीश घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका उदीक मोहिमा आमी दिवंक पाव हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोडकारी आनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें बरोवन समरमता जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवणपण परगट्टा तीर बडवशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक वखरेकता देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्र कोणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण ससंकतेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे भाशेन सबोर करची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलो सुमया संवसाराच्या सुरवंडा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्रतेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय सर्वेस्वरा तुज्या चाकरात नमासाची काकूट कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन गेलो जसो पवित्रना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जालो पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरत मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पुडसुडीत मुखामाळ पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार बरी देवाची माई सांगती तिच्या पती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दाता आनी सुरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाबा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या बापाय मागणे म्हणटना त्याच बापाचो आमकां आदार मागुया. आमी स्वार्थ सोदूंक न्हय पूण खेरीत भाशेन देवाच्या वैभवान जेन्ना आमी वयतलो ती आमकां स्वार्थ फावो जावं ह्याच मागण्यांतल्यान आमकां बापाची मजत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां गाळयेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवर्शान उतरयता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांमुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. सुम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती आमी वांटुया. संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकलूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू ताका आमी ओदीक आनी ओदीक आशें ताका आमच्या जिवितान घेवन आमच्या जिविताची तान भागूंक ह्या सोम्याक आमी सगळीं शेवंक आशेता ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्यात म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजो जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप म्हणटा. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीक पळान तरी म्हज्या काळजांत तें म्हूण मागता. म्हज्या काळजांत तूं सासलेल्या परी हांव तुका वेग मागता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो परसरून केदीस म्हाका निर्मी नाका. आमेन. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दुमदुमीत परमळाची बली कशी आपणाचीच देवाक भेटवणी केली. प्रार्थया जेजूच्या आनी आमच्या मोखाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तो जे गुणे रुपान आमी समोरंभून घेतला
ते ह्या जिवितात स्वतान आनी स्वर्गात संपूर्णायेन आमकां मेळो शेकोर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. उचलियात क्रिस्ताची शक्ती देवाचे उपकार. सोर पदवेदारा आनी काकलुस्सरा देवा तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळायन आयकून घे. ह्यावची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतरा काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यान बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशू येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानान एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी मनशे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाराक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे सांबाळीन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भोवमुगार माय आमची ताय तूं राव गोरसा काका सदांच तूं पाव. भोवमुगार माय आमची ताय तूं राव गोरसा काका सदांच तूं पाव. माये काकुतीची माये मोगाची माये सुरशी गुणांनी पोरलोले. माये काकुतीची माये मोगाची माये सुरशी गुणांनी पोरलोले. उंड्या रुपान जेजू आमच्या मुखार आसा. पदवेदार जावन मनशाचें रूप ताणें घेतलें. देव जावन मनीस तो जालो आनी आमचे मदें बिराड केलें. एसकी देवाचें ल्हानविकपण देव जावन ह्या वेळार ह्या साद्या उड्ड्या रुपान तो हाजीर आसा.
आनी आमचे मदें आमचे सरभोवती तो राजवट चलयता. ह्या वेळार ताका आमी मान पागोवन नमस्कार करुया. ह्या वेळार बाबा भयणानो, ह्या गायनांतल्यान हो वेळ आमी सारुया. जेजूस आमच्या जिविताचो धोनी. ताकाच दिसा दिसपटी आमी आशोंक जाय, तांदूंक जाय. जेन्ना जेजूक आमच्या जिविताचो आमी फोकस पॉयंट करता तेन्ना हेर दुसऱ्यो वस्तू ऑटोमॅटिकली आमच्या जिविताक फावो जातल्यो. आनी ह्याच पासून जेजूक आमच्या जिवितांत आमी खाशेलो व्हडांतलो व्हड जागो तयार करूंक जाय. ह्या वेळार आमी आमच्या जिविताचेर नदर घालून आनी जेजू बरोबर वेळ सारून ह्या गायनांतल्यान जेजूक आमचे जाग्यार आमचे बरोबर घेवंक आमी आशुया. जेजू नाका म्हाका क्रेस्काय, जेजूक आमगे सोगली बोडाय. तू जेजू तूच म्हाका जाय, तू जेजू तूच म्हाका जाय. वय जेजू, म्हज्या जिवितांत जायते फावटी बोडाय येता. बोडायेन हांव फुलता आनी फुलोवन हांव जायते फावटी तुका म्हज्या जिवितांतलो पयस कोत्ता. ह्या दुसऱ्या वस्तूंक हांव म्हज्या जिवितांत जायतो स्वाद तयार करता. बोगसाय मागता जेजू आनी म्हणटा, तूच म्हाका जाय जेजू, तूच म्हाका जाय. जेजू नाका म्हाका वोडवी, जेजूक आमगे सोगली पोदवी. तू जेजू तूच म्हाका जाय, तू जेजू तूच म्हाका जाय. जेजू नाका म्हाका संवसार, जेजूक आमगे सोगले मांगार. तू जेजू तूच म्हाका जाय, तू जेजू तूच म्हाका जाय. वय जेजू, तूच म्हज्या जिविताचे भागार, तूच ते म्हज्या जिविताचे लकलकीत भागार. म्हाका दुसऱ्या वस्तूची तितली आशा दिनाका. वय हांव मनीस सैमान ह्यो सगल्यो आशा म्हज्या जिवितांत आसात, पूण ह्या आशा म्हाका देव करूंक दिनाका.
ही आशा म्हजेर वयर कब्जा करूंक दिनाका, म्हजे वयर दोनीपण चलोवंक दिनाका, पूण तुजेंच दोनीपण म्हजेर चलोवन दी, तुजीच राजवडकी म्हजेर चलोवन दी. तुकाच हांव दिसा दिसपटी आशुंदी, तुज्याच मोगान हांव दिसा दिसपटी लासूंदी. हेंच म्हजें काळीज आनी ह्याच पासून तुका म्हणटा जेजू, तूंच म्हाका जाय जेजू, तूंच म्हाका जाय. जेजू नाका म्हाका सोद्या, जेजू काण गे सूख म्हजी कुशी. तूं जेजू, तूंच म्हाका जाय, तूं जेजू, तूंच म्हाका जाय. जेजू म्हजी जीण जावं चाकरी, चाकरेक नाका म्हाका मोजरी. तूं जेजू, तूंच म्हाका जाय, तूं जेजू, तूंच म्हाका जाय. होय जेजू, म्हजें जिवीत आख्खें जावन दी तुका भेटयलेलें जिवीत, जाचे वरवीं हांव ल्हानांचो दुबळ्यांचो गरजेक सांपडलेल्यांची चाकरी करूंक पावं, आनी अशे भाशेन तांकां तुज्या मोगान धाडूंक, तांकां तुजो मोग दिवंक, तुज्या हाजीरपण तांकां करूंक. आनी अशें करतना म्हाका मान मेळूंक जाय तें येता, जायती वडवीक भितर सरता. अशें करतना म्हाका ही मान वडवीक पयस कर. अशें करतना जायते फावटी कितें बरेंपणूय पडटा, जायते फावटी दुडवांची आशा जाता, हातूंतली आमकां पयस काड जेजू. आनी सगळे बळाक कोणाचेंच कसलेंच धरिनासतना, कितेंच एक्सपेक्ट करिनासतना सेवा चाकरी करूंक म्हजें काळीज उदार मनाचें, उक्त्या मनाचें कर म्हूण जेलागे मागता. आनी ह्याच पासून म्हणटा जेजू, तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. ह्या वेळार आमची सगळी मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया. आमची चिंतना आवडे कितें भाशेन पिडेन कश्टवतल्या पासून आमची मागणी चालूच दवरुया. तेच बरोबर भुंय कामां जायतीं बाबा भयणां कश्टवल्या, मरून गेल्या, दुखेस आसात, पिडेंत आसात, तांचे पासून मागुया. फ्लड्स येवन जायते कडेन तांचे सगळेंच गेल्लोलें आसा, तांचे पासून मागुया. जायतीं रस्त्यार कश्टवतात, वळवळटात, तांचे खोश लोक जावंक आमी मागुया. आनी आमचें जिवीत सगळें आमची घरचीं सगळीं जेजू मुखार दवरून, आमच्या मनांत आसलेली मागणी जेजू मुखार दवरून ताच्या आशिर्वादाक तयार जावया. आनी जेजूक म्हणया, तूंच म्हाका जाय, कित्याक संतोश खरो तूं जेजू, शेवटाक तूंच म्हजो संतोश सदांकाळ. जेजू कितें आसो सोर्गा, सासनाक म्हाका दादोस कोच्या, तूं